तिसरो दीस आनी 2 दीस म्हाका आनीक रिपोर्टींग कर सांगला कोर्टांतल्यान कंडिशनल बेल घालून. पूण म्हाका म्हाजो देवाक जमनींतल्यान उमटून सायटीक मारता तेन्ना ताका राखपाक, ह्या देवाक म्हाका राखपाक म्हाका रायट दिल्लो आसा आनी हो रायट म्हाजो कोणूच घेवपाक शकना. म्हणून आयज म्हाका दूख जाल्यार खूब जाणांनी सांगपाक लागले, मातसो सांबाळून उलय. 2 दीस सांबाळून उलयतलो, फुडले 6वो दीस जातलो त्या दिसा परत तेच करपाक स्टार्ट करतलो हांव गोंया खातीर. हांव तुमकां सरकाराक कांय सांगपाक हांगा येवंक ना. हांव फक्त एक एसटी समाजचो आदिवासी जो शिमे वयल्या राखणदारांक मानपी समाजाचो भुरगो आयज एक श्राप दिता जेन्ना सगळे फेल जाता तेन्ना श्राप. हो श्राप कितें दिता हांव? ज्या भशेन बांयगिनी त्याच समाजाचे लोक थंयसर रावता, ज्या भशेन बांयगिनी तूं हाल्लो ना, ते गुमटी हालपाक दिली ना कॉन्ट्रॅक्टराक, त्याच भशेन तूं थांब रावचो रे हांगासर. काप्रेश्वर देवा, महाराज की. काप्रेश्वर देवा, हालचो न्हय रे तूं देवा हांगासर. तसो थांब रावतो रे, हेंच्या गुमटेर बसचो रे. हेंकां जे भशेन आयज पयशांचे उमेद आयिल्लो आहा पळय, त्या भशेन तांकां दाखयचें. लक्षान घेयात, हांव इतलें सांगूंक सोदतां. म्हज्या हात हांगासर हांगासर कांटे फुलता जेन्ना हांव मोपाचें उलयता तेन्ना. तो अभिजीत प्रभू देसाय आनी सगळे जितले आमचे एक्टिविस्ट भाव थंयसर रावल्ले आनी त्या जाग्याचेर जेन्ना गाराणें घातलें न्हू, त्या गाराणें घालता आसतना पेड्यांचेर आमच्या आत खडखडलेले सारके. आनी आयज आयज थंयसर फ्लायटी देंवना 10 उपरांत. आनी त्या दिसाच्यान लक्षान घेयात, नांवां घेयनात, वास्कोचो आमदार थंयसरलो आसलो पॅरलायज जालो. एटॅक येयलो नेक्स्ट डे. डेटी काडून पळयात. काही लोक जे पिशवे घेवन थंयसरल्यान मरे गडगड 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 स्टार्ट जालो. थंयच्यान बीजेपीच्या आमदारांचो गडगड गडगड स्टार्ट जालो. हें तर कळना न्ही जाल्यार आनीक तुमकां आनी काय कळपाक शकचो ना. हांव देवा कडेन इतलीच मागणी करता, सातेरी कडेन मागता, जी जमनीचे सातेरी कडेन मागता, तुजे जमनीचेर आयज राखणदारचे शिमे शिमे शिमेचे राखणदार आसात. हे शिमेवल्या राखणदाराक इतलेच मागता, हे राखणदाराची ह्या सरकार जो फकाणां करताच, ही फकाणां करपाची बंद कराच. आनी आज तुमी दाखोवन दियात तुमचे पराक्रम, तुमी दाखोवन दियात. आमी थकले, आमी एक्चुली थकले, आमी सगळे लोक थकले हांगासरले. क्रिस्तांव भाव, क्रिस्तांव भाव मुखार सरलात देव हिंदूंचो राखपाक. क्रिस्तांव भाव मुखार सरला देव हिंदूचो राखपाक. बीजेपी सरकार मुखार सरला देव हिंदूचो काबार करपाक. Shame, shame. Shame.